With the 2027 assembly elections on the horizon, the BJP has flagged concerns over bogus and duplicate entries in the state's electoral roll. A 5-member team led by BJP State President Damodar Naik met the Chief Electoral Officer on Friday. Meanwhile, RGP Chief Manoj Parab fired back, alleging that the very fake voter IDs in question are being created with the BJP's backing. Listen to both leaders. खूपशे गजाली असे लक्षात आलेले आसा की फाटल्या दिसांनी आतापर्यंत बोगस नावां घालप आसात आणि मुख्यतः काही माहिती मेळिल्ली आसा जी आमी तांचे कडेन शेअर केल्या की कोण हे नवीन हे सगळे मायग्रंट्स आसा जे बेश्टे हटमेंटान रावतात प्रेफरेबली कोण तांची चेकिंग करात तुम्ही पोलिसी कडेन तुम्ही तांकां हे धाडात तांचे व्हेरिफिकेशन करात ते रोहिंग्या आसूं शकता ते काही प्रमाणात दुसरे स्टेटींनी जेन्ना तांचे व्हेरिफिकेशन जाता त्या वेळाचेर ते थंयच्यान कट मारून दुसरे कडेन गुपचूप दुसरे हातून शहरांनी वचूंक शकता बरें एका घरांनी 10-20 नांवां आतां अचानक कशी तयार जाल्या ही पर्संटेज जी आसा ती पर्संटेज 9% वयल्यान 15-16% तांची वाडटा कशी आनी हे सगळे हातूंतल्यान भितर एक ताचे रँडम चेक जावंक जाय तो चेक खूब गरजेचो आसा आनी त्या अनुसार रोल आसा ताजेर कडक नजर दवरची प्रत्येक बीएलओन जागृत रावचे आणि त्याच बरोबर त्या बीएलओंचेर सुद्दां आयोगाची नजर आसची आणि मुख्यमंत्र्या पासून सगळ्या कडेन म्हणजे आता मिटिंगी जातली आमचे सगळे आमी वतले सगळे आणि तातूंत भितर जो बीएलओ हातूंत भितर आता ही सगळी नाटकां करता आणि तांकां पेट्रोनेज दिता प्रोत्साहन दिता तो गोंयकारी बी भलेही आसूं त्या बीएलओचेर बी कडक एक्शन जावपाक जाय हेंय आमी तांकां सांगिल्लें आसा दोन कडेन त्यांची हे आसता वोटिंग रायट्स त्यांच्या गांवांतूय आसता तेचेरूय घेतले सांगलें तोय बीन विशय आसा की थोड्यांचे तांचे पेरंट गांवांनी नांव आसता हांगाय बीन नांव आसता हांगासर नांव आसता तेन्ना हांगासर आमचे गोंयचे सगळेच बेनिफीट घेता तुमी रावतात सगळें बरें आसा रस्तो बिस्तो सगळें तें बरें आसा पण त्याच बरोबर स्किमीचे लाभ आसा ते स्किमीचे बी लाभ घेता हे सगळें हें जावचें न्हय म्हणटा सगळो विशय आसा बीजेपी ह्या लोकांक मायग्रंटांक हांगा गोंयांत येवन भरीत आसा जशें ते मारवाड्यांक इन्वायट करता तशें बिहारांक इन्वायट करता यूपी वाल्यांक इन्वायट करता कर्नाटकांक इन्वायट करता सगळ्यांक इन्वायट करता हांगा सगळ्यांची चडशी ड्युअल वोटिंग कार्ड्स आसा आमी हे पयलींच्यान सांगत आसा आनी आमच्या एमएलएन हो विशय असेंब्लीन पासून काडलेलो तेन्ना सीएमान तेजेर आन्सर पासून सारकें दिवंक ना जाल्यार ही नाटकां आतां ही बीजेपी कित्याक करता हेंचेच पंच आनी सरपंच हेंचेच बीएलओ सगळे वोटिंग कार्डां इल्लीगल मायग्रंटांची करतात आनी तांकां गोंयकार करता सो हेका फक्त अपोज आरजीन केल्लो हेका फक्त अपोज आरजीच करतली हे आमकां तरी खात्री आसा कित्याक बाकीचे सगळे नॅशनल पार्टीज आसा ना जाल्यार जे गोंयचे रिजनल पार्टीज आसा जे नॅशनल पार्टी वांगडा मेळोन आसात ते केन्नाच मायग्रंटांचे इल्लीगल वोटिंग कार्डां कॅन्सल करचे ना ते जाले जाल्यार गोंयकारांची कॅन्सल करतले जशी गोंयकारांची घरां डेमोलिश करता मायग्रंटांचे बस्ती साल्वार करता तशीच गोंयकारांची वोटिंग कार्डां ते कॅन्सल करतले पूण मायग्रंटांची वोटिंग कार्ड एक कॅन्सल करपाक ते फुडें सरचे ना सो हांव मागता जर बीजेपी खरीच सिरियस आसा तुमच्या कार्यकर्त्यांक कामाक लाया आनी तांकां सांगा की सगळे जे वोटिंग रोल आसा ते घेवन बसा म्हणून आनी जे मायग्रंट आसा त्यांचे कंप्लेनी घाला म्हणून जर कापासतात तुमकां आसा विलियम रॉड्रिगीस, मनीष परब and ओमकार देशप्रभू for Goa 365.